म्हणजे थंयच्यान मागीर हाफ मिनटान एकटो क्रॉस जाला, तो क्रॉस जाला आनी जस्ट हाफ मिनटा भितर एकटो क्रॉस जाला आनी तो चलत एकटो येतालो, तो मातसो 1 मिनटान तो परत नाही पावलो. पण आता रात तुझे तो हांगाच्यान क्रॉस जाला. ना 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 इतलो सकयल ना तो वयर जाता झाडां व्हडली जाल्ली हांगा गेलो हो येता आता हांव जस्ट आमचो एक गांवचो भुरगो रुपेश गांव हो वयतालो थंय रावलो जप करून ताका तो वाघ क्रॉस करता आसतना दिसलो. सो तेणी म्हाका येवन सकयल सांगलें की वाघ क्रॉस केला म्हणून. म्हाका आतां भंय आहा की तो जंगलान गेला पळय तो गांवचे सद्याक गांवांत मातशें हें आसा की खूब लोक आहा. सो ते गांवांत वचून ते रातचो धुमशणां घालीत म्हणून भंय, कित्याक रातचो कारणान कोण नासता कारणान तो सुणी माजरां जावं कोणाकूय खातलो आनी रातची खंय ना खंय कोणाक ना आनी जे ह्या रोडान कोण वचत जाल्यार परत तांकां त्रास करीत म्हणून भंय. आमी आतां हेका फोन मारला न्ही तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन मारला, तेंच्यांनी सांगलां की येता म्हणून पळोवया आतां कितें जाता पळय. आनी आतां हे भयाचें एक वातावरण जालां आसा गांव. म्हाजें नांव रुपेश, हांव आतां हांगासून कामाचो सुटून आतां घरा वचपाच्या वाटेक आसलो. फोन येयलो म्हणून मातसो फाटीक गाडी पार्क केली आनी उबो रावलेलो आनी सडनली हांगाच्यान रोड बिबट्यान क्रॉस केलो. बरो व्हडलो आसलो बिबटो, म्हाका दिसता तो मारना शिवोले आमी बिबटो पळयतात न्ही तोच एक वेळ आसूंक शकता. तो हांगाच्यान कंप्लीट क्रॉस जाला आनी सकयल लोक वस्तीन गेला. म्हाका दिसता आतां एक अर्द्या वर बीन जातले, ते अरावंड 7च्या टायमार 7 बीन जातली आसतली, 7:15 बीन. सडनली क्रॉस करून तो हें केला. लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें शादूर रावचें, जेणे करून रातभर तेंच्यांनी दारां बिरां बेश्टी उक्ती दवरची न्ही आनी सावध रावपाक जाय रातभर. तो आतां ताका खंय तरी खावंक बीन मेळोंक ना जाल्यार कोणाच्या घरान बीन एक वेळ घुसोवंक शकता.